ह्या जाग जावच्याक म्हाका जायत्या जाणांनी प्रेरण दिल्लें आसा. गांवांत हांव बंटवळचो, मॉडर्न काप मिनी जेजूची फिरगज. म्हज्या बाळपणाक हांव फाटीं गेलो जाल्यार म्हाका पयिल्लें उडासांचो म्हज्या आबासो. हांव एका इस्कॉलाचो मास्टर जावन आसलो, रिटायर्ड जाल्लो. आनी आयताराचे मिसाक वता आसतना म्हाका सांगात आपोवन व्हरतालो. तो खंय बसता थंयसरच म्हाकाय बसोवचें आशिल्लें, हात जोडूंक शिकोवचें आशिल्लें. इगर्जेन खेळनासतना पाद्र्याबाक पळय म्हूण अशें सांगतालो. तितलें मात न्ही, सांजेच्या वेळार पासा ह्यो मारूंक येता आसतना तिका मालगोळो मनीस देखून म्हाकाय सांगात आपोवन व्हरतलो. आमच्या गांवांत थंय एक व्हडलो रूख आसा, रुखाक एक खाटें आसा. थंयसर ताच्या सांगाता बसता आसतना म्हाकाय आपोवन व्हरतलो. आनी तशें गेल्ल्या वेळार जायते फावटी धार्मीक संगती विशयांत ह्या जाका विशयांत आनी उलयिल्लें आसा. पूण ह्या जाका विशयांत केदाळय आमच्या घरांत उलयता आसतना पॉझिटिव्ह चिंता मात्र आसलें. केदाळय एक वांकट्याची ताप आयिल्लें हांवें आयकूंक ना. आनी दुसरें ना दुसरें केन्नाय ना. आनी ताचे वरवीं म्हाका मस्त प्रभाव पडलो आसा इगर्जे लागीं एक संबंद. म्हाका आशीर्वादीत केल्ल्या देवाक हांव अर्गां दिता. म्हाका कुरपे धेण्यान भरल्या सोम्याक म्हज्या हरसिता. दोन वर्सांनी मुखार वेता आसतना समस्यांक थंय स्पंदन जाल्ले समस्या परिहार जाता आसतना म्हजी माय म्हणा लागली, तुवें मॅट काडलाय, तुवें आतां फाटीं पडूंक नाका, तुवें मुखार वचचें बरें म्हणा लागली. आनी तशें 1981 इसवेंत जून म्हयन्याच्या 15 तारखेर हांव सेमिनारीक पावलो. पूण ती एक बारीक क्रुशियल मोमेंट. बापूय सरला, कुटुंबांत कोणी ना, व्हडलो भाव भलायकी बरी ना, तसलें. पूण एक विशेष कितें सांगचें म्हळ्यार संदिग्ध परिस्थिती, पयशांची समस्या आसा, लोन आसा, तें पुरा आसल्यार हांव केदाळ सेमिनारी जॉयन जालो जुनान. जुलय म्हयन्यांत म्हज्या भयणीक काम मेळ्ळें बँकांत, कॉर्पोरेशन बँकांत. ताच्या उपरांत फटाफट म्हज्या व्हडल्या भावाक स्टेट बँक ऑफ मैसूरांत काम मेळ्ळें. 1-2 म्हयन्यां भितर काय म्हणटात अर्थीक परिस्थिती मस्त सुदारली. थोडे फावटी हें मतीन दवरचें गरजेचें. पूण देवाक कांय तरी दिताय जाल्यार देव तुका 100 वांट्यांनी फाटीं दिता. भोवशा आमी ते मस्त फावटी मतीन दवरिना. देखून देवाचेर विश्वास दवरतल्या केन्नाय देव सोडून घालना म्हळ्यार तेले एक चिंता भोव गरजेचें. सोम्यान म्हाका विंचून काडला, फाटलावता सो कुशेन केला. पविताच्या आत्म्यान माकून शेतान ताच्या वावरूंक धाडला. लगभग 30 वर्सांची ह्या जागी जिणी सरल्या उपरांत म्हजे कडेन एक ड्रीम म्हणलें ना. पयल्या सुवातेर ल्हान प्रायरीस म्हाका सक्कड मेळ्ळा. ह्या जाग जावन जाल्यार कितें हांवें सेवा दिवच्या सक्तींत म्हाका जाय जाल्यार शिकाप जावन हेर सगळ्यो संगती म्हाका मेळ्ळ्यात.
भोवसर गरजेचे ताचे प्रास हांव चिंता आमच्या DSSG खातीर गोवळी बापा सांगता एक निर्दिष्ट दिश्ट वाचून आमी ह्या जागांनी जर तर आमची चिंतपां सोडून आमचें योजन सोडून देवाचें योजन पूर्ण करच्याक गोवळी बापा सांगता हात मिळयले जाल्यार भोवशा तें एक महान स्वप्न जाता. देखून आमची स्वप्नां नाकात, भोवशा आमची स्वप्नां नाकात, पूण पवी सभेच्यो गरजो कितें आसात ताका स्पंदन करच्याक आमी कमर बांदी जाय. गोवळी बापा सांगता आमी साहकार दिजे म्हणलें म्हजें चिंता. देवाचे उतार आमच्या जिविताक कशें वाट दाखयता म्हणलें समजत जर देवाचे उतार वाचचें गरज. सोम्या तुजे उतार जिविताक वाट, सोम्या तुजे उतार म्हज्या जिविताक उजवाड दिता. असली उतरां आमी तवळ तवळ गायन करण देवाच्या उतराचे प्रेरण जोडचे प्रयत्न करता. हांवें पयलें म्हजे विशयांत पळोवंक आसा आनी उपरांत कितें जालें आमच्या परिसरांत कितें जालें ताचो प्रभाव म्हजेर कितें पडला म्हणलें आमी पळोवंक आसा. आमी हर एका संगतीक आनी एकल्याकच गुण्यावकार करचे शिवाय म्हजे थंय समासो आसा, म्हजे थंय पिडा आसा, आत्मीक रितीन, मानसीक रितीन, दैहीक रितीन, हर एका रितीन म्हणल्यार बरी म्हजें जिवीत खंय पिड्ड्यार जावन गेलेलें आसा म्हणल्या विशयांत आमी चिंतूंक वचना. आमच्या जिवितांत खंत आसा, आमच्या जिवितांत बेजाराय आसा, आमच्या जिवितांत संकश्ट आसात, पूण जेजू मुखार म्हणटा पूण तुमी धैर्य घेया, कित्याक हांवें संवसाराचेर जैत वेला, कुर्साचेर मरून हांवें जैत वेला आनी हांव तुमचे सांगात आसा आनी तुमच्या कश्टांत हांव तुमकां सांगत कोण दिता. हें कितें जेजून केल्लें आसा तें ह्या प्रस्तुत काळार आमी मुखार वचून व्हर जाय जाल्यार क्रिस्ताच्या जाग्यार आसचो ताचो प्रतिनिधी, ह्या क्रिस्ताच्या जाग्यार आसचो आनी एक क्रिस्ताचें रूपणें संवसाराक कळोवचें ह्या जागी जिविताच्या महत्वांत आटापलां. देवाच्या सत्तेचेर, देवाच्या बळाचेर भावार्थाच्या पाळणे जावन जियोच्या बदलाक म्हजे लागीं कितली आस्त आसा, म्हजे लागीं केदें व्हडलें घर आसा, म्हजे लागीं कितलें शिकाप आसा, कितलो दुडू हांवें जमो करतलो आसा, ताचेर देवा बिनें म्हजें कुटाम बांदपा म्हळ्यार तें कुटाम जायती वाडोवचें कशें. दैवीक काकुटी लागीं मोगाच्या वडिलांनो आमी कितें मागता तें मेळटा म्हणल्यार 100% बरोवचो. देखून हांव चिंता जर तर तुमकां एक दैवीक काकुटीचो तेर्स करूंक कळीत ना जाल्यार तें भक्तीपण ना जाल्यार तुमी इल्लेशें वाडया आनी तुमी कितें दैवीक काकुटी लागीं मागतात त्या भुरग्यां खातीर भेटोवन दिया. बिकॉज द फ्युचर ऑफ अ फॅमिली बिलोंग्स टू दीस चिल्ड्रन, द फ्युचर इज इन दीज चिल्ड्रन. देखून खंय सारकी दैवीक काकुटीचो आदार घेवन काळीज उक्तें घर देवाचें बोक्साने मागून देवाच्या काकुटीचेर विश्वास खांडिनासतना आमी जियेल्या जाल्यार आमी आज भुरग्यां सांगात कितें करता ती एक बरी सुरवात केल्या बरी. सामान्य जावन एक संगत आतां ल्हान भुरग्यांक ही गरजेक हाडिल्ल्या वेळार भुरगे इल्ले ताणें कळटा जाल्यार वडिलांनी मनशांक घाल म्हळ्यार शू तो जोर करता, फादरा बसा पळय तो तुका जोर करता. थंयसर त्या भुरग्याच्या मोतीन एक रॉंग इम्प्रेशन, फादरा म्हळ्यार जोर करचो, फादरा म्हळ्यार बॉब घालचो. आतां जर तर ही गरजेक भुरग्याक हाडिल्ल्या वेळार पयलें इम्प्रेशनच तो केल्लो देखून फादराक जोर करता म्हळ्यार तशें चिंताप दिलें जाल्यार तें चिंताप कशें काडचें. देखून हांव भुरग्यां लागीं चॉकलेट व्हरून गेल्यार भुरग्यां धांवता. देवाच्या पवित्र आत्म्या आमचे मोदेगात देवून ये परीक्षा करच्या ह्या सकड भुरग्यांचेर तुजें आशिर्वाद आसूं दी, कुरपेचे देणी तांकां फावो जावं दी. हर एका कुटुंबाक मोगांत आनी वाडशाक तुज्या कुरपेन भरच्याक तांकां तूं आशिर्वादीत कर. हांगा आसच्या ह्या सकड भुरग्यांक, आमच्या कुटुंबांनी आसच्या सकड भुरग्यांक आमकां साहकार दितल्या, आदार दितल्या सर्वांक तुज्या कुरपेचे आशिर्वाद मेळोवन दी. पवित्र आत्म्या तांकां जाणवायन तूं घट कर, कुरपेच्या देण्यांनी भरूं तांणी परीक्षा बरोवंक येच्या बघता तांकां तूं आशिर्वादीत कर आनी जेजूचो लागशिल्ल्यान फाटलाव करच्या तांकां तूं आदार दी. तांच्या जिवितांत उतराण करणे आनी मोगान तुजी साल घेवन जिवच्याक ह्या भुरग्यांक तूं आशिर्वाद कर. पवित्र आत्म्या ह्या भुरग्यांचेर देवणे जाणवाय तांकां दी, कुरपेचें बेसांव तांकां दी, परिक्षेन बरें करता आनी बरोवच्या तांकां आदार दी. जेजू तुका जावन दी अर्गां, जेजू तुका जावन दी होगळाप आनी सर पदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्र भुरग्यांनो तुमचेर आशिर्वाद घालून तुमच्या परिक्षेन तुमकां जैतवंत करून दी. आमेन. जीवन
मुझे समर्पिता सेवेन ताच्या थीर हांव रावता मोगाक वर्त्या साक्ष हांव दिता सदां काळ विश्वासी रावता स्वादिकताच्या पवित्र आत्म्यान नवे जिवीत म्हाका दिला कृपेन ताच्या भरून सौम्यान म्हाका नवे रसन केला नाताला फेस्त, व्हडले फेस्त, पास्का फेस्त, हर एक फेस्त एका रितीचे इंट्रोस्पेक्शन करून आमचे फिरगज, आमचे कुटुंब, आमचो समुदाय निदोन पड लागी, मरण पाव लागी, ताका अंतिम संस्कार स्तुती लागी, या अंतिम विदायीस मागोवक आसागी असले आमकां अवलोकन करून नवी दिशा धरूंक मातयेक सरें जावंक न्ही परत बोडान समाज समुदाय कुटुंब उर्जीत करूंक आमकां मेळचें एक आपोवणें आनी खंडी जावन मोदी सायबिणीच्या फेस्ताचें आचरण कुटुंबाचें आचरण जाता आसतना कुटुंबच जिवाळ करूंक व्हडलो एक अवकाश म्हणून आमी मोदीन घेतलें जाल्यार तें कितलें स्वादीक आमच्या आवयच्या उस्त्याचेरच आमचो भावार्थ आमी शिकता त्या भावार्थाक सरी जावन आमी जी निरुपीत करूंक आसा क्रिस्ताची आत्मीक मोलां नैतीक मोलां जर तर आमच्या काळजांत रोमल्या जाल्यार स्वताच्या वाटेन चलोवंक सर्गीच्या वाटेन चलोवंक आमकां भोवसड उपकारतले आधुनीक काळार देवाक मान दिवचो उणो जाला भावार्थाक गमान दिवचें उणें जालां हर एक पटवी आमी विविध क्षेत्रा विशांत जानवाय जोडता जाल्यार भावार्थी क्षेत्रा विशांत जानवाय जोडचें भोव उणें जालां आमच्या फिरगेंतल्या याजकांनी दर म्हयन्यांनी दोतोन शिकोवच्या टिचरांनी त्या वर्सा सडीत प्रयत्न घालून देवाची वळख पवित्र पुस्तकाची वळख आमच्या भावार्थाची वळख दिवचे प्रयत्न जिणें दवरतल्या ह्या आमच्या वावराचेर तुमचो आशीर्वाद तुमचो सहकार भोवसड गरजेचो देव आमकां एक नवी सकत दिता परिवर्तन हाडूंक आमकां बळ दिता जंय कुर्सायलेल्या जेजूचेर नदर घालता आसतना कित्याक बाद्रेपिया म्हणटा म्हजें बळ आसा जाल्यार कुर्सायलेल्या जेजू थंय आसा म्हजें बळ आसा जाल्यार कुर्सायलेल्या क्रिस्ताच्या पाशांवां थंय आसा आनी त्या कुर्सायलेल्या पाशांवाच्या जेजूतावन मनशा कुळाक कुरपां मेळटा जाल्यार ती कुरपां म्हजे मारिफात आनी तुजे मारिफात संसार गूण करच्याक संसार बळादी करच्याक विणगो आसलेल्या संसाराक सारकें न्हेसोवच्याक बिडारनातल्याक बिडार दिवच्याक आनी अशें हर एका संगतींनी 8 बागींच्या स्पिरिता सरी जावन ह्या माथे वांडिवच्या त्या निमान्या जडतेच्या स्पिरिता सरी जावन जिनी परिवर्तन करी जाय जाल्यार मुजेत हांव सुरू जावंक आसा देवा लागीं आमी मागणें करता आसतना हांव तुजे कश्ट शाश्वत परिहार करिना बदलाक तुजे कश्ट सोंसच्याक हांव तुका आदार दिता कश्टांत दुखांत बेजारांत बुडिल्ल्या ह्या संवसाराक देवा गेलें शांत समाधान मेळा जाय उमेद मेळा जाय संतोष मेळा जाय मनीस देवाचें स्वरूप जावन जियेत आसतना त्या देवाक महिमा दिवचें तसलो व्यक्ती जावन जियोवच्याक ताका ह्या जागान जायतो वावर करूंक आसा पोंदचें पाकें रिपेरी केलें ना जाल्यार
घर कोसळून पडतलें. मादक द्रव्याच्या समस्याक जाप दिली ना जाल्यार सगळो समुदायच नाश जावन वेतलो. आमी जागृत जावंक जाय. कोण मादक द्रव्यां घेता ताणे ताका पाठ करूंक जाय आनी कोणे येदोळ मादक द्रव्यां घेवनात तांणी ताचो प्रयोग करचोच न्हय. मादक द्रव्यांक नो म्हणया आनी बरी समाज बांदूंक कमर बांदी. सक्कड युवक युवतींचे तुजे कृपेचे बेसाम आसूं दी. तांचे स्वप्नां तूं जारी कर. तांकां बरें काम मेळच्याक तूं तांकां आदार दी. शिकपान तांकां जैत दी. तुज्या कुशेन फाट लाव करच्याक तांकां तुज्या कृपेच्या बेसावांनी बरो. मरियमाय जेजूची तुवें जतन घेतलेल्या बरी आमच्या सगळ्या युवा जाणांची तूं मादक द्रव्यां तांणी पयस रावच्याक अमल पियोन तावन सर वायट सवयां तावन तांणी पयस रावन तुका तांणी होगळी घेवच्या ताका तूं फावो कर. कुरपेच्या ध्यानांनी तूं तांकां बरें धैर्य तांकां दी, घटाय दी, जाणवाय दी. तुजो आदार तांकां फावो कर. तुज्या पाऊल आनी सोलोन तांकां कुरपेचें बेसाव दी. तांचे ताळे तुवें आशिर्वादीत केल्याय, तांचे हात पाय तुवें आशिर्वादीत केल्याय. सदांनी तुजी होगळी घेवच्याक आमच्या सगळ्या युवजनांक तूं कुरपेन बरो. देवा बापाचें, देवा पुताचें आनी देवा पवित्र आत्म्याचें आशिर्वादा तांचेर देवण क्रिस्ताचो फाटलाव करूंक तांकां देव फावो करूं दी म्हणून आमी आमेन. निमाणे आमी मागया आमच्या फिरगजेंतल्या सर संघटना खातीर, आमच्या इस्कॉला खातीर, विशेष जावन रुपयाळो संभ्रम सोलोच्या लूड सेंट्रल इस्कॉलाच्या सगळ्या शिबांदे खातीर आनी आमच्या सक्कड संघटना खातीर, गवळीक मंडळी, सेवा दिवची 16 संघटना आसात, आदार दितले विविध पंगड आमच्या फिरगजेंत आसात. देव तांकां आशिर्वाद कृपा दिवं दी म्हणून आमी मागया. आनी तांचे सांगता आमची फिरगज आनीकी चड आनी चड उदरगतीच्या पावंडा पावन क्रिस्ता साक्षांचो समुदाय जावं दी म्हणून मागया. अर्गां तुका सोमिया जेजू, होगळाप तुका सोमिया जेजू, महिमा तुका सोमिया जेजू, स्तुती तुका सोमिया जेजू. एक बरी फिरगज आमकां दिलेल्या खातीर, बरें शेर समार आमकां दिलेल्या खातीर, आमच्या परिसरांत बऱ्यो बऱ्यो फिरगजो आमकां दिलेल्या खातीर आमी तुका दिन वाजता. तुज्या पाऊल आनी सोलोंक आमकां तूं आदार आनी कृपा दी. विशेष करून आमच्या फिरगजेच्या उपाध्यक्ष, कार्यदर्शी, गुरकारांचेर, गवळीक मंडळीच्या सान्याचेर तुजे आशिर्वाद आसूं दी. आमच्या फिरगजेंत सेवा दिवच्या हर एक संघटनाचेर तुज्या कृपेचे बेसांव देव दी. आमच्या सेंट फ्रांसिस झेवियर कन्नड मिडियम इस्कॉलाक, आमच्या लूड्स कन्नड मिडियम इस्कॉलाक, आमच्या लूड सेंट्रल इस्कॉलाक, तांच्या शिबांदेचेर, तांच्या आडाळत्या समितींतल्या प्रांशुपालाचेर हर एकल्याचे तुजे कृपेचे बेसांव देव दी. आनी आमी हर एकल्याने आमच्या परिसरांत क्रिस्त जेजूक आमच्या पात्रोना सांत फ्रांसीस द्वारे साक्ष जावच्याक आमकां तूं कृपेन बरो. हे पवित्र आत्म्या तूं आमकां बळादी कर, आमची संघटना बळादी कर, आमच्या संस्थेक तूं आदार दी. तुज्या कुशेक कालती मान घाल आमी जियोवच्याक, तुजो पाटलाव करच्याक आमकां हर एकल्याक तुजो आदार फावो जावं दी. ह्या सर संघटनांचेर आनी आमा सोमेस्तांचेर देवाच्या कृपेचो आशिर्वाद देवून दी. पोवी सभेक याजकांची गरज आसा आनी याजक येवचेच आमच्या कुटुंबांत हांव. जर तर आमची कुटुंबां बरीं आसात त्या वेळा बरे याजक फावो जातात. जर तर आमची कुटुंबां बरीं नात बरे याजक मेळूंक साध्य नात. देखून याजकी जिविताक, ह्या भावार्थी जिविताक बुन्याद कुटुंबान पडोवंक आसा. देखून म्हजी आशा इतलीच आमची कुटुंबां भाग्यवंत जावन दीत आनी भाग्यवंत कुटुंबां जालीं जाल्यार देवाच्या सेवेक जाय जाल्यार मनीस मेळटले. आनी वडिलांनी भियोवचें नाका आमकां एकलो सुपूत या एकल्यान सुद्दां सेवेक, देवाच्या सेवेक लागता तें उणें पडटलें भियोवचें नाका. जर तर देवाचेर आमी विश्वास दवरता, वडिलांच्या गरजांक आनी तांच्या भुरग्यांच्या गरजांक देवूच आमकां कुमोग दितलो आनी आमकां वाट दाखयतलो. कुटुंबां बरीं जावं दीत, भाग्यवंत जावं दीत, भाग्यवंत याजक पवित्र मेळोवन दीस मेळ्ळें म्हजें मागणें. तसो म्हजो संदेश.